मनशाचें जिवीत मनीस जल्माक येता आनी जल्माक येवन ताका साबार देव देवी दिता. कोणाक जोडी करता, कोणाक डायरेक्टर करता, कोणाक संपादीक करता, अशी जायती तरेकवार देणी ताका दिता. आनी हो तरेकवार दिल्लो वावर आमी जण एकले घडटा ते भाशेन, जाता ते भाशेन करीत रावता. आनीक एक दीस आमी देवाक जशे परी एक वाग पेटली म्हणटकूच दुसऱ्याक उजवाड दिता, दुसऱ्याक बरेंपण दिता आनी आपल्याची जीण सोंपयता, तशेंच जिवीत आयज आमचें जावन आसा. तशेंच बाब एरिको बाबाचें जिवीत आयज जावन आसा. आमी देवान दिल्ले देणे खातीर देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया आनी ताज्याच बळान जे जण एकलो वावर करता ते करीत रावया. आनी हे करूंक देवान सगळ्यांक आमकां बरी भलायकी मेळटली. आनीक एक बाबा एक सर्गेस्त जिवीत देवान फावो केला पुरो म्हणटा.